भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा की देखून सदां तुमी पयले देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. आनी सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. पयले सदां देवाचे रास आनी ताची खुशी. प्रत्येक तरान ह्या सकाळी आमी त्या देवाचे रास सोदून घेवया. समाधान, सवकासाय, बरेपण, भळेपण आज त्या देवाच्या राजांत आसा. भलायकी, समाधान ह्या सकाळचे आमी सोदून घेवया. ते समाधान सोम्या ते एक रावया. ताची कृपा आज जाय मागून घेवया. मोगाळा जेजू ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या बोबा घेवन अमोलीर ते संरक्षण आज मागून घेता. प्रत्येक तरां म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत तुज्या रक्तान नितळ कर. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका नितळ कर. आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी बोर सगळ्या बंदकणींतल्यान म्हाका सुटका पळय. पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बळान पदव्यान भर म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. सुदून आसा तुवें समकल्ली सुलोक आशिता तिने त्या दिसांनी जिविताक वाट तुजेर पातयेतल्यांक सैताचे मेळ दोन सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेतल्यांक सैताचे मेळ सोदून आसा तुवें समकल्ली ती वाट. सोलोंक आशेता चिडये त्या दीस दोन सोम्या वैशेसू तुजेर पातयेतल्या सैताचे मेळ दोन सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेतल्या सैताचे मेळ दोन सोम्या जिविताक वाट सांगाता म्हणून म्हणया जिविताक वाट
दाखवा तुझेर पाती येतल्या जैताचे मेळ या सकाळच्या वेळात त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया परत हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. I am Joan from Mumbai and I would love to give my testimony. I am in 10th grade and during my prelims I was very scared and anxious and my hands would often shake before my exams, and so I sent a petition to Brother Prakash and I kept on repeating the word of God during my exams. Now I am not scared anymore. I am more confident and my hands do not shake. Also, I got good marks in all my subjects, even though some of my papers went hard. I would like to thank Jesus for healing me from all my fears, and also I would like to thank Brother Prakash and his team for his prayers. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I would like to thank God for showering blessings on me and my family. Myself from Abu Dhabi would like to give testimony on behalf of my daughter. My daughter had back pain, stiffness, finger pain since 1 year. Every morning she had severe stiffness when she wakes up from the bed. Lot of medicines, physiotherapy exercises have done regularly, but she has not recovered. I had sent petition to Divine Mercy Prayer Group to pray for her. They sent word of God, Psalm 30 verses 2 and Psalm 121 verses 7. We all family members started repeating the word of God without fail. Also, we are participating in morning, afternoon, evening prayer conducted by Brother Prakash. Now my daughter has no back pain from past 1 week. Lord God has healed her completely. We are so glad and worshipping Lord consistently. Oh God, it's a miracle you have performed in my daughter. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. And thank you, Divine Mercy Prayer Group, for your prayers. May Almighty God bless you all. या सकाळच्या वेळा 5 बसवणी आम्ही जण एकले सांगता मिळून एका मनाची आणि काळजाची जाऊन उत्साह म्हणया वेळार Psalm chapter 51 verse 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूदी देवा एक नवो तीरथ म्हजे भितर घाल. John chapter 12 verse 46 हांवें संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. John chapter 10 verse 10 हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरो वंताच्या मापान ते मेळो म्हूण. John chapter 10 verse 11 हांव बरो गवळी बकराक आपलो जीव दिता. John chapter 15 verse 7 तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमच्या ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात जाल्यार ते तुमकां मेळटलें. आज प्रत्येक तरांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I would like to give testimony of our brother. 2 weeks ago, our brother was arrested and he was in the jail. Things were not looking good at all and we did not know what to do. Even though things don't look good, we were sure prayer will turn around the situation. We sent our petition to Brother Prakash and he gave us word of God, Psalm 55 verse 22 and Psalm 72 verse 12 to repeat, and we all started repeating them. By the grace of God, our brother got bail today and he is now released from the jail. Our sincere thanks to Brother Prakash and his entire team for praying for our brother. God bless them and keep them safe and sound always. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. Hallelujah. म्हजें नवरें न्हिटा अबुधाबीतावन म्हजें मॅटर्निटी लिव्हर जावन हांव परतून कामाक जॉयन जावंक आसतना म्हजें काम गेलें म्हणून म्हाका नोटीस आयलें, पूण परतून म्हाका रिजॉयन जावंक जावना. January 12 हांवें ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांवें एक पिटिशन घालें म्हजे खातीर मागोवंक.
आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें रिपीट करूंक. हांव केदाळे दिसाक मस्त पटी म्हाका कितले पटी जाता तितले पटी हांव रिपीट करनूच आसलें. म्हाका एकाच म्हयन्या भितर म्हाका फेब्रुवारीच्या 12 तारखेर एक इंटरव्यू कॉल येवन हांव तातूंत सिलेक्ट जावन आतां कामाक जॉयन जाल्यां. इतलें व्हडलें अजाप म्हाका केल्ल्या हांव धन्य देवाक दितां. आनी म्हाका म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव सदांच देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार मोठो नियार आज मंगळाराच्या दिसा खातीर, कित्याक आमी भाग्यवंत हप्त्यांत आसा. आमी भाग्यवंत जायचे, परतून आमी त्या सुम्यात एक सम रावूंक जाय. ताच्या पवित्रपणांत ताची पवित्रपण आमी अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मगजच्यान एक मोठो नियाळ आमी करया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1 तावन 5 म्हणशीर एक घडी पळय आमी. हेरांची जडती करूंक वचनाका. हेरांची जडती करूंक वचनाकात. त्या दाळा तुमची जडती जावची ना. तुमची जडती जावची नात. म्हज्या मगाच्यान जायते पड आमचे तशेंच दवरता हांव. हेरांची जडती करूं भाग्यवंत तपतान मोठो नियाळ जावन आसा. म्हज्या मगाच्यान आमच्या काळजांत जेजूक जागो दिवंक जाय. आमच्या काळजांत जेजूक स्वागत करूंक जाय. आमी त्या सुम्यात एक सम रावूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हो संवसार सोडून वता आसतना आमी कितेंच व्हरचें ना. जावं फुरो कितेंय आमी केलां जाल्यार सगळें हांगास जें कितें बरें केलां, हेरांक कितें बरी वाट दाखयला, हेरांक आज बऱ्या रितीन आमी चलयलां, आमी कितें बरें केलें हेरां थंय, तेच म्हज्या मगजच्यान आमच्या थंय उरचें जावन आसा. परतून पळया, हेरांची जडती करूंक वचनाकात. आमकां कळीत ना आमकां तो कसो कितें, आमकां कांयच कळीत ना. बेश्टे म्हणे आमी हेरांक जज करता. आज नियाळूंक जाय. मंगळारच्या दिसा ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी नियाळूंक जाय. हांवें कोणाची जडती केला, कोणाचें नांव पाड केलां, कोणा सकयल गेला, कोणा द्वेश केला, कोणाची कुटुंबां विंगड केलात, विभाड केलात. जावं फुरो थोड्या पडे म्हज्या घोवाची हांवें जडती केला गे, म्हज्या बायलेची जडती केला गे, म्हज्या भुरग्यांची जडती केला गे. पळय म्हज्या मगजच्यान परतून त्या दाळा म्हणटा त्या दाळा तुमची जडती जावची ना. वर्ड्स 2. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जडती करतात तेच परी तुमची जडती देव करतालो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां ते मापतालो. वर्ड्स 3. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मू, तुज्याच दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना. कित्याक जायते पटी आमच्या जिवितांत जायते आसता म्हज्या मगजच्यान आमी तशेंच दवरता. दुसऱ्यांची इल्लेशे मिस्टेक आसता जाल्यार सोदून तांकां आमी केंटा, तांकां आमी द्वेशिता. आज उतार आमकां देवाचें म्हणटा गे आपुरब्यान. कित्याक आज मंगळारच्या सकाळच्या वेळार आज आमी कोणाची जडती करची नाका. केलां वय जाल्यार फाटल्या दिसांनी परतून आपुरब्याचो कुमसा जावन पश्चाताप करया. कित्याक हो हप्तो भाग्यवंत आमकां भाग्यवंतपणान जिवंक त्या देवान आमकां आपयला. म्हज्या मगजच्यान केदाळ्या आमी इस्रायल आसल्या वेळार पासोवर आतां ह्या दिसांनी पास्काचें फेस्त पासोवर आमकां पासोवरा दीस प्रत्येक तरान आमकां आमी कोणाच्या घराक काम करतले हांव त्या घरांनी बरें काम आमकां 5 घंटे काम आसता, 8 घंटे काम, 10 घंटे एक्स्ट्रा काम. कित्याक म्हळ्यार तांचे खंयचेय खमीर घाल्ले वस्तू तांच्या घरांत रावूंक ना. सगळे क्लीन करून भायर घालूंक जाय. खंय पयले ब्रेड आसले वय जाल्यार पुरा क्लीन करून. कित्याक म्हळ्यार त्या पासोवरा दीस खंयचेय आसूंक ना, खमीराची खंयची वस्तू आसूंक ना. पुरा नितळाय. म्हज्या मगाच्यान आमी ह्या निमाण्या शुक्राराक तशेंच निमाण्या ब्रेस्ताराक आमी तयार जावन आसतना म्हज्या मगाच्यान आमचे भितर कितें आसा सगळें निताळाय करूंक जाय. कितें वस्तू आसा ते भायर घालूंक जाय. आज म्हज्या मगाच्यान आमी कोणाची जडती केलां, कोणाचें नांव पाड केलां, आजुनूय आमचे भितर संवय आसा. ती संवय आसा बेश्टे म्हणी कोणा वड सकयल घालचें, कोणाच्या दोळ्यांतले दुकां गळोवची. आज वर्स 4 पळया 7 वर्स 4. आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडे आसता. तुज्या बाबाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोडून म्हणून तुवें सांगचें कशें. वर्स 5. खपट्या तुज्या दोळ्यांतले आडे पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट
दिसताले. परतून पळय आमच्या मग मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12 पळय घडी बरं. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करीत देखून जे कितें हेरांनी तुका करीचे म्हणून तुम्ही अपेक्षितात तुम्ही अपेक्षितात. जायते फुडें चिंता आमी ताणेच म्हाका वयर दवरचे, ताणेच म्हजो मोग करीचे, ताणेच म्हाका म्हजें नांव वयर दवरचे, कित्याक हांवें ताका हेल्प केला. जायते फुडें आमच्या कुटुंबाच्या भितर ते गोवांचे बायलेन म्हजो मोग करीचे, बायलेंचे गोवान म्हजो मोग करीचे. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचें उतर म्हणटा की देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेच तुम्ही तांकां करा, त्याच बरी तुम्ही तांकां करा. परतून म्हणटा पळया होच सर नियमशास्त्राचो आनी प्रवादाच्या उतरांचो. आज हेरांनी कितेंय तुका करीचें म्हणच्या बदला तुमी तांकां करूंक वचा. ताणेंच म्हाका उलयचें, आज तुमी तांचे लागीं उलया. सदांच गुड मॉर्निंग ताणेंच म्हणचें, आज तुमी म्हणा गुड मॉर्निंग कशें आसाय, कसो आसाय. आज तुमी म्हणूंक सुरू करा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज मंगळारच्या दिसा एक मोठो नियाळ आमच्या जिवितान हेरांनी येदो म्हणचे आमकां केला जावं फुरो आज तुमी करा. सदांच कोणें तुका हाण दिला जावं फुरो आज तूं कितें म्हण तांकां होन दी. कित्याक म्हळ्यार आयचो एक मोठो नियाळ जावं आसा. हेरांनी कितें करीचें म्हण आमी अपेक्षेच्या प्रास आमी ताच्यांनी चड आमी तांकां आदार जावया. परतून लूक चॅप्टर 6 वर्स 32 तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो तुमचो जाल्यार मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो न्ही. हर एका दिसा तुमकां गुड मॉर्निंग म्हणल्यार मात्र तुमी गुड मॉर्निंग म्हणचें न्ही. तांतू तुमकां कितें पूण मेळत. तांतू तुका कितें तुजो मोग करतल्यांचो मात तुवें मोग केल्लो वयर जाल्यार तांतू कांयच मेळना. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्ही. पळय पातकी सेम करतात न्ही. प्रेज द लॉर्ड. पळय म्हज्या फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 7 पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, परतून सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाय पळय नाका, रुंदाय तूं पळय नाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. हांवें तांचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायले रूप पळयता, मनीस भायले रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. सर्वेस्पर काळीज पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. काळीज पळयता. आमची काळजां उक्ते करें जेजू मुखार आज आमी कोणाची झडती करता जाल्यार, कोणाकी वण सकयल घालता जाल्यार, जावं कोणाचें नांव पाड करता जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू हांव सुमार वर्साच्या पयल्याची घडीत सांगता. एक व्यक्ती म्हज्या लागीं म्हणून सुमार 6 वर्सां पयल्याची घडीत एक व्यक्ती म्हज्या लागीं म्हणटालो की त्या वेळार हांव कॅरस मिटिंगांत आसतना ब्रदर हांव बऱ्या हुद्द्यार आसा, बऱ्याच जाग्यार कामाक आसलो, एकच फावटी हांव सकयल पडलो. कित्याक म्हण म्हाका कळीच जावना. आतां ह्या रितीरेन म्हाका कळ्ळें की तेन्ना हांव दुसऱ्या जाग्यार रितीर दिवन आसलो आनी ह्या रितीरेन म्हाका कळ्ळें कित्याक म्हणल्यार हांव केदाळ कोणाय कितले लोकांनी म्हणजे सांगता काम आसा, काम केलाय, कोणाचें बरें चिंतूंक ना, बरें म्हणूंक ना, बरें चिंतूंक ना, बरें म्हणूंक ना. हांवें केदाळे तांची खोडी काडटालो, केदाळे तांची सूख सोदून काडटालो, केन्नाय तांचें नांव पाड करतलो, केदाळे हांव तांकां दुर्सातलो. दीस अशें आयलो की 18 जाण म्हज्या हातान कामाक आसले. लास्ट 18 जाणांचो बॉस जावन आसलो हांव. त्याच सुवातेंतून हे नौकर जावन पावलो. म्हज्या मोगाचें न्हू वयर उबारचें आमकां देवान, आमकां उंचलो स्नान दिवचो देवान. म्हज्या मोगाचें न्हू आज ज्या सुवाते तुमकां देवान दवरला त्या सुवात देवा अर्घा दिया आनी आमच्या सकयल कोण आसात तांकां मानान आपुरबायेन आमी तांकां आदार जावन रावया. ना तांची खोडी काडची, तांचें नांव पाड करचें, तांकां सतोवचें, तांच्या फाटल्यान खेळचें, मुखार बरें करून उलोवचें, फाटल्यान नांव पाड करचें न्ही. ह्या मंगळाराच्या दिसा प्रत्येक तरां भाग्यवंत हप्त्यान हे भाग्यवंतपणाची जिवी जीव त्या जेजू लागीं आदार मागया, कृपा मागया आनी जें कितें केलां भोगसणें मागून ते जेजू लागीं राजी जावया आनी विशेष खरज्ञान आज दाखया. खरज्ञान म्हज्या मोगाचें न्हू सोमेले राजी मागता वय तशें खरज्ञान दाखय. कोणा लागीं तूं निश्ठूर कांय जालें, कोणाचें नांव पाड केलें, आज तुजें बऱ्या रितीन उलय आनी सांग तुवें ग्रेट मनीस जावन आसाय, तुवें बरो व्यक्ती जावन आसाय. येदोळ पर्यंत तुवें फाटल्यान ताचें नांव पाड केलें जावं फुरो. आज कोणा मुखार ताचें नांव पाड केलें त्याच 4 जाण आमकां सांग तो एक व्यक्ती बरो जावन आसलो आनी त्या व्यक्तीक सांग तुवें ग्रेट मनीस खंडीत जावन देवान तुका तालेंतां दिलात आनी हांव तुजें तर मागता म्हूण तितलेंच एक उतार पुरो तो व्यक्ती परतून उदरगते पावून दी. हे उतार आज आमच्या इश्टांक कोणाक आमकां कोणाक आमी इन्कार करनासांव,
कोणाचे द्वेष जावन आसा, कोणाचे रागार जावन आसा, तांकां आज विशेष रितीन आज राती भितर म्हणा एक फोन करून उलयता म्हणा तूं एक ग्रेट मनीस, देव तुजो मोग करनासा, तूं उदरगते पावतलोय, तूं आशिर्वादीत पावतलोय, हांव तुज्या खातीर मागता. जण एकले आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आज भाग्य हप्त्याचो दिसा आमी मागया विशेष रितीन आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिवी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू, प्रत्येक आंगाच्या जण एकल्या बाबणे आमी तुज्या आमकां उबारता. हर एकल्या एकामेकाचो मोग करूं, कृपा बोळ सकत लाभय. आमी कोणाची जडती करिनाशे, सदांच तुजे एक जावन रावून आनी आमची कोण जडती करता तांचे सदांच आशिर्वाद बेसांव मागूंक म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय. जेजू पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्तीन भर आज कोण ऑपरेशन आसा, कोण हॉस्पिटल एडमीट जावंक आसा, कोणाची डिलिव्हरीची डेट आसा, जावं फुडें कोण एडमीट जावंक डॉक्टर सांगला, जेजू तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आज कोणी भायल्या गांव वचून भायर सरलात, पयल्या फुडें इंटरव्यू दिवन आसा कामाक, पयल्या फुडें कामाक जॉयन जावन आसात, एग्जामी बरोवन आसात, इरार आसा, टेंशन आसा, तांकां जण एकला राखून व्हर तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आज दैवीक शक्ती भर. कोणी पयशांच्या प्रमाण सांपडला, कोणाचे येला म्हाका येता म्हणला, आज कोणाचे जागो पळोवंक येता म्हणला, घर बंद बुन्याद घालता संफ्रो, हर एक समस्या तो जेजू तुमकां राखून व्हरून दी. तसो जेजू तुमच्या सांगात रावून दी, आशिर्वादीत करून दी म्हणून जेजूच्या नांवान मागता. मनशा कुळाक सोडवणला मोजा कुरसार मेलोय, पवित्र रक्तान नितळ करून सर्गीच्या सुखाक तयार केलोय. सोदून नसा वैसम्या तुवें संकल्ली वा. एकडे आमचा हात आमच्या काळजात दवरा आणि सगळे म्हणी आमी सोदून आसा सांगाता म्हणी आमी ह्या वेळार तुवें समकाल्ली ती वाट जेजू वय म्हज्या सुम्या त्या वाट्यान आज म्हाका चलय जेजू. बरा ते फुडें म्हणे सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट जेजू. जड एक आशीर्वाद बरी भलायकी लाभय जेजू. तुज्या कृपेन भर जेजू. आयसीयूत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, एडमीट आसल्या, लास्ट स्टेजर आसल्या, कोणा कॅन्सर म्हणला ते दसपत जावन गेला, कांगाल जाला जेजू ताची काकूत करायच्या दिसा जेजू आशीर्वाद प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान जाणेकला आशिर्वादाचो आनी बेसवाचो दीस तुमकां फावो जावं दी. मोठो नियाळा द्वारी जेजूच्या लागीं आमी रावया, कित्याक तो आमचो इश्ट, तो आमचो सर्वस्व, तो आमचो आदार. कित्याक हांव तुमच्या मुखार गडिता दवरता, कित्याक म्हळ्यार कितलोय लोक ह्या दिसांनी टेस्टमनी दिवन आसा, कित्याक देव आमचो मोग करता, देव आमचो मोग करता. म्हज्या मोगाच्यान विशेष आपोवणें हांव तुमकां दिता. गुड फ्रायडे निमाण्या शुक्रार 9 दीस दैवीक काकूच नवेना दनपारां 3 वरां विंगड गरजे खातीर मागून शुक्रार शनवारा साक्रामेंत आसतना दैवीक सुतेस अशेंच चलोवन आसतलो. फादर युबर्ट आमी सगळे आसतले हांव, तशेंच आयतारा तावन पवित्र साक्रामेंताचें आराधन. त्या खातीर 9 सुखाय नासतना तुमच्या इश्टांक, तुमच्या फ्रेंड्सांक एकामेकाक सांगा आनी कुटुंबादारा सांगाता मेळून ह्या नव्यान भाग घेवया. तोच जेजू ताचे काकुतीन आमकां जण एकला आशिर्वादीत करून दी. आमेन. परत टेस्टिमनी आसा तर जेजूक आमी स्तुती करया. म्हजें नांव सुनीता. आतां हांव सिंगापुरांत आसा. जानेवारींत हांव गांवाक गेल्ली. 1 म्हयनो गांवांत रावन फाटीं सिंगापुराक फेब्रुवारी 20 तारखेर बऱ्या तरान येवन पावल्या. हांवें फाटीं बऱ्या तरान येवच्या पासून ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगिल्लें. ह्या गांवाक येवंक आतां मस्तूर रुल्स आसात आनी चॅकींग मस्तू आसा. आनी म्हजो कोवीड टेस्टाचो रिपोर्ट नेगेटीव येवच्या पासून हांवें ब्रदरा कडेन मागूंक सांगिल्लें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार किर्तन चॅप्टर 46 वर्ड 1 वाचूंक सांगिल्लें. हें देवाचें उतार हांव सदांच रिपीट करनाशिल्ली. आनी फेब्रुवारीच्या 20 तारखेर बऱ्या तरान खंयचेय
अडकळी नासतना येवन पावल्या आनी म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव आयिल्लो. मागीर उपकार मेळिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या सगळ्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे खातीर हांव सदांच मागतां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस, हालेलुया. म्हजी साक्ष देवास येता. हांव तुज्या कडूच्या कारवारतां उलयतां. हांव म्हज्या घराची लोन आसलें आनी तें लोन हांवें प्रायवेट बँकान घेतिल्लें. त्या बँकादारान म्हाका जानेवारी फेब्रुवारी तें लोन पेड करच्याक सतयलें. एप्रील म्हयन्यांत तें लोन म्हजें क्लियर जालें आनी म्हजें कागदपत्र म्हज्या हाती मेळ्ळें. देवा अर्गां आनी हळप दिता. तशेंच हांव म्हजी आनीक साक्ष देवास येता. म्हजे भाव बायलेक आनी म्हज्या आवयक पॉजिटीव येयल्लें आनी तेमी पॉजिटीव येयल्लें म्हण कळटकीर म्हाका खूब भंय दिसली. पूण हांवें मागण्यांक गायलें आनी हांवें तेमचे बद्दल मागणें बी केलें आनी मागण्यांक गायलें तेन्ना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें हांवें म्हणलें. म्हाजी तीं बरीं आसात आनी तेमकां बरी भलायकी मेळ्ळा. देवा अर्गां आनी हळप दिता. व्हडलो तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. प्रेज दी लॉर्ड. हांव लतिशिया लॉरेटो टावन. हांव जेजून म्हजे ते केल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष, आमी सुमार 15 वर्सां पयलें एक जागो काडून गेल्लो. 1 म्हयनो उपरांत आमकां कळून आयिल्लें की त्या जाग्याचे रिकॉर्ड्स सामानान RTC गव्हर्मेंटाच्या नांवार आसा म्हूण. हांव आनी म्हजें कुटूंब फाटल्या सुमार 10 म्हयन्यांतावन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतलें हांव. एक दीस सक्रामेंताच्या आराधना वेळार फादर ह्युबर्ट गोवियस मुळेंगे, हाडात तुमची जाग्याची फायलां आनी सक्रामेंतां मुखार दवरा. हांवें वोट पातयेन म्हजे जाग्याची फायल सक्रामेंतां मुखार दवरलें आनी एकाच म्हयन्या भितर RTC म्हज्या नांवार आयली. तशींच म्हजी दुसरी साक्ष, आमी एक बोरवेल घालूंक चिंतलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कसल्या आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. तशेंच कीर्तन 40:13 दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमोग करूंक तुर्त कर. हे बायबलाचीं उतरां दिलीं. आमी सगळीं रिपीट करनाशिल्ल्यान दुसऱ्याच दिसा बोरवेलान आमकां बरें उदक मेळ्ळें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया. म्हजें नांव लविना. म्हाका मेच्या 17 तारखेर ताप आयिल्लो. डॉक्टरान कोरोना टेस्ट केलें. म्हाका कोरोना पॉझिटिव्ह म्हणून रिपोर्ट मेळ्ळो. म्हाका मस्त भिरांत दिसली. कोरोनाचे सिम्पटम्स म्हाका आसच्या वरवीं हांव मस्त भियेतालीं आनी ब्रदराक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सर्वांनी रिपीट केलें. सेकंड टायमार कोरोना टेस्ट करता आसतना रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. तशेंच म्हज्या कुटुंबाची हुशार नासल्या वेळार हांव ब्रदराक पेटिशन धाडटालीं. ती सर आतां बरी जाली देखून धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक तशेंच मागण्याच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाक तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.